मार्शल यांच्या तिनतिणी वृक्ष गणेश देखाव्याचे आज समस्त भक्तगण जे असतात आणि भाविक जे असतात त्या ह्या मार्शलच्या चिमुलकर्णीच्या सभागृहात म्हणजे सगळ्यांचे स्वागत असतात। मार्शल कलाप्रेमी ह्यांनी आयोजित केलेल्या त्या आगळ्या वेगळ्या देखाव्याक आणि गेले 2006 पासून ते आतापर्यंत विविध एका कलाकृतींचेर जर नजर जर मारली जाल्यार अत्यंत निसर्गाक धरून आज हो देखावा दवरलेलो आसा। म्हज्या फाटल्यान जी मुर्ती जी आसा त्या लाकडापासून मूर्ती एक वेगळी संकल्पना म्हाका दिसता गोंयांत पयलेच फावट अशे तरेची एक आकार गणपतीक एक वेगळे ढंगान एक आकार दिल्लो आसा। खास करून कीर्तिकुमार प्रभू यांचे जी एक संकल्पना जी आसा आणि विचार करपाची शैली जी आसा ती खूप अत्यंत वाखणण्याजोगी आसा। हांव ताचें अभिनंदन करता आणि गेली कित्येक वर्सां मार्शल कला प्रेमी फक्त गणेश देखाव्याकूच न्ही तर विविध स्पर्धा आयोजन करून सगळ्यांक आपले कलेचें एक जतन करतात, संवर्धन करतात आणि डी बांदोडकर फेस्टिवल ह्या माध्यमांतल्यान वेगळे वेगळे शाळा त्याचबरोबर वेगळे वेगळे महिला वर्ग हांकां सगळ्यांक एकठांय करून आपले वार्षिक जो योगदान दिता त्या बद्दल तांकां हांव अभिनंदन करता आणि